मेरे प्यारे देशवासियों, आजादी के इस पावन पर्व की सभी देशवासियों को बधाई। माझ्या मोगाळ देशवासियांनो, स्वतंत्रतायेच्या ह्या पावन पर्वाची सगळ्या देशवासियांक परवी आणि खूप खूप शुभेच्छा. आयज आमी जेन्ना स्वतंत्र भारतांत स्वास घेतात, ताचे फाटल्यान भारत मातेच्या लाखांनी पुता धुवाचें, तांचो त्याग, तांचें बलिदान आनी भारत मातेक स्वतंत्र करपाच्या संकल्पा लागीं तांचें समर्पण आयज अशा सगळ्या आमच्या स्वातंत्र्य सेनानीचें, स्वातंत्र्याच्या वीरांचें, नरश्रेष्ठांचें, वीर शहीदांचें नमन करपाचें हें पर्व. आमच्या फौजेचे शूर जवान, आमचे अर्धसैनिक बळ, आमचे पुलिसाचे जवान, सुरक्षा बळा लागीं संबंदीत दर एकले भारत मातेच्या रक्षणा खातीर वावरत आसात. सामान्य मनशाचे सुरक्षेंत लेगीत वावुरतात. आयज तांचे सगळ्यांचें काळजा थावन आदरान स्मरण करपाचें, तांचो महान त्याग, तपस्सेक नमन करपाचें पर्व. आनीक एक नांव, श्री अरविंद घोष, क्रांतीदूता सावन अध्यात्माची यात्रा. आयज तांचो संकल्प, तांची जल्म जयंती आसा. आमकां तांचे संकल्प, आमचो संकल्प पुराय करचे खातीर तांचो आशिर्वाद आसचो. आमी एके विशिश्ट परिस्थितींतल्यान वतात. आयज ल्हान ल्हान भुरगीं म्हजे मुखार नदरेक येनात. भारताच्या पडझडीत फुडाराक कोरोनान आडायला. ह्या कोरोनाच्या काळांत लाखांनी कोरोना वॉरियर्स, मागीर ते दोतोर आसूं, नर्सी आसूं, नितळसाण कर्मचारी आसूं, अँब्युलन्स चलोवपी लोक आसूं, कोणाची नांवां घेवं, त्या लोकांनी इतल्या लांब काळ मेरेन जे तरेन सेवा परमो धर्मः ह्या मंत्राक येवन दाखयला, पुराय समर्पण भावान भारत मातेच्या पुतांची सेवा केल्या, अशा सगळ्या कोरोना वॉरियर्सांक लेगीत हांव आयज नमन करतां. ह्या कोरोनाच्या काळांत जायते आमच्या भाव भयणी ह्या कोरोनाच्या संकश्टांत प्रभावित जाल्यात. जायते घराबे प्रभावित जाल्यात. कांय जाणांनी आपणालो जीव लेगीत वगडायला. हांव अशा सगळ्या कुटुंबां लागीं म्हजी संवेदनशीलताय उक्तायतां. आनी ह्या कोरोना आड म्हाका विस्वास आसा 130 करोड देशवासियांची अदम्य इत्साशक्त, संकल्पशक्त आमकां तातूंतय जैत मेळून दितली आनी आमी जैतिवंत जातलेच. म्हाका विस्वास आसा फाटल्या दिसांनी आमी एके तरेन जायत्या संकटांतल्यान वतात. हुंवाराचो प्रकोप, चड करून नॉर्थ ईस्ट, ईशान्य, दक्षिण भारत, अस्तिंद भारताचे कांय वाठार, खंयूय लँडस्लायड, जायत्या अडचणीक लोकांक तोंड दिवचें पडलां. जायत्या लोकांनी आपणालो जीव वगडायला. त्या कुटुंबा वांगडा लेगीत हांव म्हजी संवेदना उक्तायतां. आनी राज्य सरकारा वांगडा खांद्याक खांदो लावन अशा संकटाच्या काळांत सदांच देश एक जावन, मागीर केंद्र सरकार आसूं, राज्य सरकार आसूं, आमी मेळून तत्काळ जितली मजत करपाचो यत्न करूंक शकतात, येसस्वीपणान करतात. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, आझादीचें पर्व आमचे खातीर हें स्वतंत्रतायेचें पर्व आसा. आझादीच्या विरांक याद करून नव्या संकल्पाच्या उर्जेची संद आसता. एके तरेन ती आमचे खातीर एक नवी प्रेरणा घेवन येता, नवी उर्बा, नवो उत्साह घेवन येता. आनी हे खेपे तर आमचे खातीर नवे संकल्प करप खूब गरजेचें आसा. आनी खूब शुभ वेळूय आसा. कारण जेन्ना आमी फुडलें स्वातंत्र्यतायेचें पर्व मनयतले, तेन्ना आमी 75 वर्सांत प्रवेश करतले. ही आपले भितर एक खूब व्हडली संद आसा. देखून आयज येवपी 2 वर्सां खातीर खूब व्हडले संकल्प घेवन आमकां फुडें वचूंक जाय. 130 करोड देशवासींक चलपाचें आसा. स्वतंत्रतायेच्या 75व्या वर्सांत आमी जेन्ना प्रवेश करतले आनी स्वातंत्र्याची 75 वर्सां जेन्ना पुराय जातली, आमी आमच्या संकल्पाच्या पुर्तीचें एक महापर्वाच्या रुपांत मनयतले. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, आमच्या पुर्वजांनी अखंड एकनिश्ठ तपस्या करून त्याग
आनी बलिदानाच्या उंचेल्या भावनाक प्रस्थापीत करतना आमकां जे तरेन स्वातंत्र्य दिलां तांणी त्याग केला, पूण हें आमी विसरूंक फावना. गुलामीच्या इतल्या व्हड काळखंडांत कसलोच खीण असलो नाशिल्लो, कसलेंच क्षेत्र अशें नाशिल्लें जेन्ना स्वातंत्र्याची इत्सा उदेवंक नाशिल्ली. स्वातंत्र्यतायेची इत्सा घेवन कोणें यत्न करूंक नासत, लढो दिवंक नासत, त्याग करूंक नासत, आनी एके तरेन जुवानपण बंदखणींत सारलें, जिविताची सगळीं सपनां गोळाच्या कोयणेचो उमो घेवन जिविताची आहुती दिली अशें वीराक नमन करून अभूत एके वटेन सशस्त्र क्रांतीचो काळ, दुसरे वटेन जन आंदोलनाचो काळ. पूज्य बापूच्या फुडारपणांत राष्ट्र जागरणाच्या वांगडा जन आंदोलनाच्या व्हांवत्या पाटांत स्वातंत्र्याच्या आंदोलनाक एक नवी उर्जा दिली आनी स्वातंत्र्याचे पर्व आयज आमी मनोवंक शकतात. ह्या स्वातंत्र्याचे लढायेंत भारताच्या आत्म्याक चिड्डुपाचो लेगीत सतत यत्न जाले, असंख्य यत्न जाले. भारताक आपणाली संस्कृती, परंपरा, रीत, रिवाज हें सगळें हुमटावन उडोवपा खातीर कितें कितें जालें ना. तो काळखंड आशिल्लो शेकड्यांनी वर्सांचो काळखंड आशिल्लो. साम, दाम, दंड, भेद सगळें आपणाले तेंगशेर आशिल्लें. आनी कांय लोक तर अशें मानताले आमी तर यावच्च चंद्र दिवाकरो हांगा राज्य करूंक आयल्यात. पूण स्वातंत्र्याच्या जबर इत्सेन तांचे सगळे मनसुबे भूंयभरवण केले. तांची विचारसरणी आशिल्ली इतलो व्हडलो विशाल देश, जायते राजा राजवाडे, तरेतरेच्यो बोली, भेस, खाण जेवणां, जायत्यो भासो, इतल्या विविधतायेक लागून विस्कटिल्लो देश केन्नाच एक जावन स्वातंत्र्याचें झूज लडूंक शकचो ना. पूण ह्या देशाची प्राणशक्त ते वळखूंक शकले नात. अंतर्भूत जी प्राणशक्त आसा, एकवटाच्या सुत्रांत जे आमकां बांदल्यात, ताणें स्वातंत्र्याच्या त्या पर्वांत पुराय बळान जेन्ना मैदानांत देंवलो तेन्ना देश स्वातंत्र्याच्या झुजांत जैतिवंत जालो. आमकां हेंवूय खबर आसा, ते म्हळ्यार हो तो काळ आशिल्लो विस्तारवादाची विचारसरणी आशिल्ल्यांनी संवसारांत जंय मेरेन पसरूंक येता पसरपाचो यत्न केलो, आमचे बावटे पुरोवन उडोवपाचो यत्न केलो. पूण भारताचें स्वातंत्र्याचें आंदोलन संवसारा भितर एक प्रेरणेचो पुंजलो जालो, दिव्य स्तंभ जालो आनी संवसारांतूय स्वातंत्र्याची जबर इत्सा जागी जाली. लोक विस्तारवादाचे कुड्डे धांवणेंत लागिल्ले, बावटे पुरोवन उडोवंक लागिल्ले. तांणी आपणाले विस्तारवादाचे मनसुबे पुराय करूंक संवसाराक दोन दोन संवसारीक झुजांत धुकल्लो. मनीसकायेक विस्कटावन उडयली, संवसार उध्वस्त केलो. पूण अशा काळखंडांत लेगीत, झुजाच्या बिभत्सायेंत लेगीत भारतान आपणाली स्वातंत्र्या खातीरची जबर इत्सा सोडली ना. तातूंत कमी येवंक दिली ना वा मवाळपणूय येवंक दिलें ना. देश बलिदान दिवपाची गरज पडल्यार बलिदान दीत रावलो. कश्ट सोंसचे पडले जाल्यार कश्ट सोंसत रावलो. लोक आंदोलन उबारपाची गरज पडल्यार लोक आंदोलन उबारीत रावलो. आनी भारताचे हे लढायेन संवसारांत स्वातंत्र्या खातीर एक वातावरण तयार केलें. आनी भारताची शक्तीन संवसारांत जो बदल आयलो, विस्तारवादा खातीर एक आव्हान जालो भारत. इतिहास ही गजाल केन्नाच न्हयकारूंक शकना. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, स्वातंत्र्याचे हे लढायेंत पुराय संवसारांत भारतान आपणालें एकवटाचें बळगें, आपणाल्या सामुहीकतायेचें बळगें, आपणाल्या परजळीत फुडारा खातीर आपणालो संकल्प, समर्पण आनी प्रेरणेन ती उर्जा घेवन देश फुडें वचत रावलो. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, हे कोरोना महामारी मदीं 130 करोड भारतीयांनी संकल्प केलो. संकल्प आत्मनिर्भर जावपाचो. आनी आत्मनिर्भर भारत आयज दर एका भारतीयाच्या मन काळजांत वसला. आत्मनिर्भर भारत हें सपन संकल्पांत परिवर्तीत जाल्लें आमी पळयतात. आत्मनिर्भर भारत हें एक फकत तरेचें उतर न्हय, तो आयज 130 करोड भारतीयां खातीर मंत्र जाला. आमकां खबर आसा, जेन्ना हांव आत्मनिर्भर भारताची गजाल करतां, आमचे भितरलो जो कोणूय 25 ते 30 वर्सां वयर आसतले, सगळ्यांनी आपणाल्या कुटुंबांत
आपणाले आवय बापूय आपणाले जाणट्या कडल्यान आयकलां आसतलें. ते म्हळ्यार, पुता धुवे, आतां 20-21 वर्सांचे जाल्यात तुमी, आतां स्वताच्या पांयाचेर उबे जायात. 20-21 वर्सांचे पिरायेचेर कुटुंब आपणाल्या पुता धुवा कडल्यान आपणाल्या पांयाचेर उबे रावपाची अपेक्षा दवरता. आतां आमी स्वातंत्र्याच्या 75 वर्साच्या फकत एक पावल पयस आसतना आमचे खातीर लेगीत भारतासारको देश आपणाल्या पांयाचेर उबो रावप सक्तीचें आसा. आत्मनिर्भर जावप सक्तीचें आसा. जें कुटुंबा खातीर गरजेचें आसा तें देशा खातीर लेगीत गरजेचें आसा. आनी देखून म्हाका विस्वास आसा, भारत ह्या सपनाक आपणालो चरितार्थ करतलो. आनी ताचें कारण म्हज्या देशाच्या नागरिकांचेर म्हजो विस्वास आसा. म्हाका म्हज्या देशाच्या प्रतिभेचो अभिमान आसा. म्हाका देशाचे तरणाटे, देशाचे मातृशक्तींत आमच्या बायलां मदीं जें अप्रतिम बळगें आसा ताचेर म्हजो भरवंसो आसा. म्हाका हिंदुस्तानाची विचारसरणी, हिंदुस्तानाचो एप्रोच हाचेर विस्वास आसा. आनी इतिहास गवाय आसा. भारत एक खेप थारायता जाल्यार भारत तें करून दाखयताच. आनी हाकाच लागून जेन्ना आमी आत्मनिर्भरतायेची गजाल करतात तेन्ना संवसाराक लेगीत उत्सुकताय आसा, भारता कडल्यान अपेक्षाय आसा. आनी देखून आमकां ती अपेक्षा पुराय करपा खातीर आपणा स्वताक योग्य करप खूब गरजेचें आसा. आमी आमकां स्वताक तयार करपाची गरज आसा. भारताच्या चिंतनांत भारतासारको विशाल देश, भारत युवा शक्तीन भरिल्लो देश, आत्मनिर्भर भारताची पयली अट आसता. आत्मविस्वासान भरिल्लो भारत हीच त्याची बुन्याद आसता. आनी हेंच विकासाक नवी दिका, नवी उर्जा दिवपाचें बळगें आसता. भारत संवसार हें एक कुटुंब ह्या संस्कारांनी पोसला, व्हड जाला. जर वेद वसुधैव कुटुंबकम म्हणटाले जाल्यार विनोबाजी म्हणटाले जय जगत. आनी देखून आमचे खातीर संवसार हो एक कुटुंब. आनी हे खातीर अर्थीक विकासूय जावचो, पूण वांगडाच मनीस आनी मनीसकायेचें लेगीत केंद्रस्थान जावंक जाय. ताचें म्हत्व आसूंक जाय. ताकाच घेवन आमी फुडें वतात. आयज संवसार इंटरकनेक्टेड आसा आनी देखून काळाची गरज आसा. ती म्हळ्यार संवसाराचे अर्थवेवस्थेंत भारतासारक्या विशाल देशाचें योगदान वाडूंक जाय. विश्व कल्याणा खातीरय भारताचें हें कर्तव्य आसा. आनी भारताक आपणालें योगदान वाडोवपाचें आसा जाल्यार भारताक सशक्त जावचें पडटलें. भारताक आत्मनिर्भर जावचें पडटलें. आमकां जग कल्याणा खातीर स्वताक बळिश्ट करचेंच पडटलें. आनी जेन्ना आमची मुळां घटमूट जातलीं, आमचें स्वताचें सामर्थ्य आसतलें, जाल्यार आमी संवसाराचें कल्याण करपाचे देखीन फुडें पावलां घालूंक शकतले. आमच्या देशांत अफाट सैमीक संपदा आसा. कितें ना आमचे लागीं? आयज काळाची गरज आसा. आमच्या ह्या सैमीक साधनांत आमी व्हॅल्यू एडिशन करचें. आमच्या मनीस साधनाचें मोल वाडोवचें, नव्या उंचायेर व्हरचें. आनी आमी केन्ना मेरेन कच्चो म्हाल विदेशांत धाडटले, रॉ मटेरियल केन्ना मेरेन संवसारांत धाडटले. आनी पळयात तरी, रॉ मटेरियल संवसारांत धाडप आनी फिनिश्ड प्रॉडक्ट संवसारांतल्यान परते हाडचे, हो खेळ केन्ना मेरेन चलतलो. आनी ते खातीर आमकां आत्मनिर्भर जावचेंच पडटलें. आमचे दर एके शक्तींत संवसारीक गरजे प्रमाण मूल्य वृद्धी करूंक जाय. ही आमची लागणूक. ती म्हळ्यार व्हॅल्यू एडिशनाची दिकेन आमी फुडें सरूंक जाय. आनी संवसारांत योगदान दिवपा खातीर आमी फुडें करूंक सोदतात. आनी संवसारांत कितें ना कितें करूंक सोदतात. तेच प्रमाण कृशी, शेतकाम वाठार. एक काळ आशिल्लो जेन्ना आमी भायल्यान गंव हाडून आमचें पोट भरताले. पूण आमच्या देशाच्या शेतकारांनी ती कमाल करून दाखयली. आयज कृशी क्षेत्रांत भारत आत्मनिर्भर जाला. आयज भारताचे शेतकार भारताच्या नागरिकांचें पोट भरतात. इतलेंच न्हय, आयज भारत ते स्थितींत आसा. जर संवसारांत खंयूय गरज आसल्यार आमी अन्न दिवंक शकतात. जर ही आमची शक्ती आसा, आत्मनिर्भरतायेची ही तांक आसा, जाल्यार आमच्या कृशी क्षेत्रांत लेगीत मूल्यवृद्धी गरजेची आसा.
संवसारीक गरजेप्रमाण आमी कृषी वाठारांत बदलाची गरज आसा. संवसाराच्यो अपेक्षा पुराय करपा खातीर आमकां आमच्या कृषी क्षेत्राकय फुडें व्हरपाची गरज आसा. आयज देश जायतीं नवीं पावलां उबारता आनी देखून तुमी पळयतात स्पेस सॅक्टर आमी उक्तें केलें. देशाच्या तरणाट्यांक संद मेळ्ळ्या. आमी कृषी क्षेत्राक कायद्यांतल्यान मुक्त केल्यात, बंधनांतल्यान मुक्त केल्यात आनी आत्मनिर्भर करपाचो यत्न केला. भारत स्पेस सॅक्टरांत बळिश्ट जाता जाल्यार शेजाऱ्यांक ताचो नक्कीच लाव जाता. जेन्ना आमी उर्जेच्या क्षेत्रांत पॉवरफुल जातात जाल्यार जो देश आपणालो काळोख ना करूंक सोदतात, भारत तांकां मजत करूंक शकता. देशाचें हेल्थ सॅक्टर जेन्ना आत्मनिर्भर जाता तेन्ना संवसारांतल्या जायत्या देशांक टुरिझमाच्या रुपांत, हेल्थ डेस्टिनेशनाच्या रुपांत भारत तांचो पसंतीचो जावंक शकता. आनी ते खातीर गरज आसा ती म्हळ्यार आमी भारतांत निर्मिल्ल्या सामानाची पुराय संवसारांत वाह करप. आनी एक काळ आशिल्लो आमच्या देशांत ज्यो वस्तू जाताल्यो, आमच्या स्किल्ड मॅन पॉवरा कडल्यान जें काम जातालें ताची संवसारांत खूब वाह जाताली. इतिहास ताका गवाय आसा. आमी जेन्ना आत्मनिर्भरतायेची गजाल करतात तेन्ना फक्त इम्पोर्ट उणो करपा इतलीच आमची विचारसरणी ना. जेन्ना आत्मनिर्भरतायेची गजाल करतात, आमची जी कुशळटाय आसा, आमचें जें ह्युमन रिसोर्साचें बळगें आसा, जेन्ना वस्तू भायल्यान येतात तेन्ना हें बळगें सोंपत वता. पिळगेक पिळगे फाटल्यान तें नश्ट जाता. आमी आमचें हें बळगें वाटावंक जाय, वाडोवंकूय जाय. कुशळटायेक वाडोवंक जाय, क्रिएटिविटीक वाडोवंक जाय आनी तांतल्यान आमी फुडें सरूंक जाय. आमी स्किल्ड डेव्हलपमेंटाचे दिकेन बळ दिवंक जाय, आत्मनिर्भर भारता खातीर आमचें सामर्थ्य वाडोवपा खातीर. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, म्हाका खबर आसा जेन्ना हांव आत्मनिर्भरतायेची गजाल करतां तेन्ना जायते दुबाव परगटायतात. हांव ही गजाल मानतां. आत्मनिर्भर भारता खातीर लाखांनी आव्हानां आसात आनी जेन्ना संवसारीक सर्त आसता तेन्ना ही आव्हानां वाडटातूय बी. पूण जर देशा मुखार लाखांनी आव्हानां आसत जाल्यार देशा लागीं सुटावे दिवपी कोट्यांनी शक्ती आसात. म्हजे देशवासी आसात जे सुटाव्याचें सामर्थ्यूय दितात. तुमी पळयात, कोरोनाच्या संकट काळांत जायत्या वस्तू विशीं आमी त्रासांत आसात. आमकां त्यो संवसारांतल्यान हाडपाच्यो आसात पूण संवसार त्यो दिवंक शकना. पूण आमच्या देशाच्या नौजवानांनी, आमच्या देशाच्या उद्देजकांनी, आमच्या देशाच्या उद्देग वाठारांतल्या लोकांनी पेंगण बांदलें. ज्या देशांत N95 जायना आशिल्ले ते जावंक लागले, PPE जायना आशिल्ले जावंक लागले, व्हेंटिलेटर जायना आशिल्ले जावंक लागले. देशाच्या गरजेची तर पुर्तताय जालीच, ते भायर संवसाराक एक्सपोर्ट करपाची आमची तांक जाली. संवसाराक गरज आशिल्ली आत्मनिर्भर भारत संवसाराक कसो मजत करूंक शकता तें आयज आमी पळयतात. आनी देखून संवसाराच्या भल्या खातीर भारतान योगदान दिवप ही आमची लागणूक थारता. तेच तरेन खूब जालें स्वतंत्र भारताची मानसिकताय कितें आसूंक जाय. स्वतंत्र भारताची मानसिकता आसूंक जाय व्होकल फॉर लोकल. आमची जी थळावी उत्पादनां आसात तांचें आमी गौरवगान करूंक जाय. आमी आमच्या वस्तूचें गौरवगान करचे नात जाल्यार तांकां बरें जावपाची संद मेळची ना, तांची हिम्मत वाडची ना. येयात आमी मेळून संकल्प करुया. स्वातंत्र्याच्या 75 वर्साच्या पर्वाचे दिकेन आमी पावल दवरतात तेन्ना वोकल फॉर लोकल हो जिवंत मंत्र जावचो आनी आमी मेळून भारताचे हे तांकीक प्रोत्साहन दिवया. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, आमचो देश कसली कसली कमाल करता, कसो कसो फुडें सरता ही गजाल आमी बरे तरेन समजूंक शकतात. कोण येवजूंक शकतालो? केन्नाय गरीबाच्या जनधन खात्यांत लाखांनी करोडांनी रुपये थेट ट्रान्स्फर जातले. कोण येवजूंक शकतालो? शेतकारांच्या भल्या खातीर PMC सारको ऍक्ट, हातूंत इतले बदल जातले. कोण येवजूंक शकतालो? शेतकारांच्या भल्या खातीर APMC सारको ऍक्ट, हातूंत इतले बदल जातले.
कोण येवजूंक शकतालो आमच्या व्यापाऱ्याचे मानेर जी हुमकळपी तरसाद आशिल्ली एसेन्शियल कॉमोडिटी ऍक्ट इतल्या वर्सां उपरांत तोय बदलतलो. कोण येवजूंक शकतालो आमचो स्पेस सॅक्टर आमच्या देशाच्या तरणाट्यां खातीर उक्त करतले. आयज आमी पळयतात राष्ट्रीय शिक्षण धोरण जावं, वन नेशन वन रेशनाची गजाल आसूं, वन नेशन वन ग्रिडाची गजाल आसूं, वन नेशन वन टॅक्साची गजाल आसूं, इनसॉल्वन्सी आनी बँक्रप्सी कोडाची गजाल आसूं, जावं बँकाचें मर्जर करपाचो यत्न आसूं. देशाचें तें सत्य जालां. खरी गजाल जाल्या. भारतांत परिवर्तनाचो हो काळखंड रिफॉर्माच्या ह्या परिणामाक संवसार पळयता. एका फाटोफाट एक एकामेका लागीं संबंदीत जे रिफॉर्म आमी करतात ते संवसार बारीकसाणेन पळयता आनी ताकाच लागून फाटल्या वर्सा भारतांत FDIंत आतां मेरेनचे सगळे रिकॉर्ड तोडले. फॉरेन डायरेक्ट इन्व्हेस्टमेंटांत आतां मेरेनचे सगळे रिकॉर्ड तोडले. फाटल्या वर्सा भारतांत FDIंत 18% वाड जाल्या आनी देखून कोरोना काळांत लेगीत संवसारांतल्यो व्हडल्यो व्हडल्यो कंपनी भारता वटेन पळयतात. हो विस्वास असोच निर्माण जावंक ना, असोच संवसार मोहीत जावंक ना. ते खातीर भारतान आपणाल्या नितींचेर, भारतान आपणाल्या लोकशायेचेर, भारतान आपणाल्या अर्थवेवस्थेचे बुन्यादीचे घटसाणीचेर जें काम केलां ताणें हो विस्वास जागयला. संवसारांतले जायते बिझनेस भारताक सप्लाय चेनीच्या रुपांत पळयतात आनी आमी मेक इन इंडिया वांगडाच मेक फॉर वर्ल्ड हो मंत्र घेवन फुडें सरूंक जाय. 130 करोड लोकांच्या सामर्थ्याचो अभिमान बाळगात. कोरोना महामारीच्या ह्या कालखंडांत एके वटेन पूर्वेकूय चक्रीवादळ, अस्थेंतेकूय चक्रीवादळ, वीज पडिल्ल्या जायत्या लोकांच्यो मरणाच्यो खबरी, कांय कडेन पडत्यो पडत्यो भूंय कोसळपाच्यो घडणुको, ल्हान व्हड भुकंपाचे झटके, इतलें कमी म्हूण आमच्या शेतकारांचेर तोळ धाडीची विपदा आयली. वांगडाच एका फाटल्यान एक त्रासांची रांग लागली. इतलें आसून लेगीत देशान आपणालो विस्वास मातूय वगडायलो ना. देश आत्मविस्वासान फुडें वचत रावलो. देशवासियांची जिणेक, देशाचे अर्थवेवस्थेक कोरोनाच्या प्रभावांतल्यान बेगिनात बेगीन भायर काडप आयज आमची प्राथमिकताय आसा. हाचेर आमची भुमिका आसतली. नॅशनल इन्फ्रास्ट्रक्चर पायपलायन प्रोजेक्ट हे फावटी 110 लाख करोड ताचे परसूय चड खर्च करतले. ताचे खातीर वेगवेगळ्या सॅक्टरांनी लागींच 7,000 प्रोजेक्टांची वळख केल्या. हातूंतल्यान देशाच्या ओव्हरऑल इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटाक एक नवी दिकाय मेळटली, एक नवी गतीय मेळटली. आनी सदांच अशें म्हणटात, अशा संकटाच्या काळांत जितलें इन्फ्रास्ट्रक्चराक बळ दिवं येता ताका लागून अर्थीक वेव्हार वाडटा, लोकांक रोजगार मेळटा, काम मेळटा, ताचे लागीं संबंदीत जायतीं कामां वांगडाच जातात. ल्हान व्हड उद्देग, शेतकार, मध्यम वर्गाक लेगीत हाचो भोव लाव जाता. आनी आयज हांव एके गजालीचो उगडास करूंक सोदतां. जेन्ना अटल बिहारी वाजपेयी आमच्या देशाचे प्रधानमंत्री आशिल्ले तेन्ना तांणी भांगराळ्या 4 भुजांची गोल्डन क्वाड्रिलॅटरलची एक खूब व्हडली लांब काळांत परिणाम करपी येवजणेक सुरवात केल्ली. गोल्डन क्वाड्रिलॅटरलची खूब व्हडली लांब काळांत परिणाम करपी येवजणेक सुरवात केल्ली आनी देशाचे रोड इन्फ्रास्ट्रक्चराक नेक्स्ट जनरेशन मेरेन व्हेल्लें. आयजूय त्या भांगराळ्या 4 भुजांक देश व्हड अभिमानान पळयता. हय, आमचो देश बदलता. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, अटलजीन आपणाल्या काळांत हें काम केलें, पूण आतां आमी तें फुडें व्हरूंक जाय. आमी नवे वटेन व्हरूंक जाय आनी आतां आमी सायलोत चलूंक शकनात. इन्फ्रास्ट्रक्चरांत रस्त्याचे रस्तो करपी काम करतलो, रेल्वेचें रेल्वेकार काम करतलो. रस्त्याचो रेल्वे कडेन संबंद ना, रेल्वेचो रस्त्या लागीं संबंद ना, एअरपोर्टाचो पोर्टा कडेन संबंद ना, पोर्टाचो एअरपोर्टा लागीं संबंद ना. अशें चलचें ना. आतां आमी सगळें इन्फ्रास्ट्रक्चर कॉम्प्रेहेन्सीव आसचें पडटलें, इंटिग्रेटेड आसचें पडटलें, एकामेकार पूरक आसचें पडटलें. रस्त्याक रेल पूरक, रेल्वेक सीट पॉड पूरक आसचें,
सीट पोडाक पोड पूरक आसचें हें आमकां नव्या शेंकड्या खातीर एका मल्टीमोडल कनेक्टिविटी इन्फ्रास्ट्रक्चर ताका जोडूंक आमी आतां फुडें सरतात आनी एक नवो आयाम आसतलो. खूब व्हडलें सपन घेवन हाचेर काम सुरू केलां आनी म्हाका विस्वास आसा सायलो सोंपोवन आमचे सगले वेवस्थेक एक नवें बळगें दितले. हाचे वांगडाच आमची दर्यावेळ संवसारीक वेपारांत दर्यावेळेक खूब म्हत्व आसता. जेन्ना आमी पोर्टांचो लेट डेव्हलपमेंट घेवन वतात तेन्ना येवपी दिसांनी दर्यावेळेच्या पुराय वाठारांत 4 लेन रोड निर्मणीचे दिकेंत आधुनीक इन्फ्रास्ट्रक्चराचे वटेन आमी काम करतात. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, आमचे कडेन शास्त्रांनी एक खूब व्हडली गजाल आनी एक खूब म्हत्वाची गजाल सांगल्या. आमचे हांगा शास्त्रांनी सांगलां सामर्थ्य मूलम स्वातंत्र्यम, सामर्थ्य मूलम स्वातंत्र्यम, श्रम मूलम च वैभवम. म्हळ्यार खंयच्याय समाजाचो खंयच्याय राज्याच्या स्वातंत्र्याचो स्रोत ताचें सामर्थ्य आसता आनी ताचें वैभव उदरगत प्रगतीचो स्रोत ताची श्रमशक्ती आसा. आनी हे खातीर सामान्य नागरीक शार आसूं वा गांव ताच्या कश्टाक कसलीच तोड ना. कश्टाची समाजाक जेन्ना सुविधा मेळटा, जिवितांतलो संघर्श दिसपटे त्रास उणे जातात तेन्ना ताची उर्जा ताची शक्त खूब फुलून येता. ती कमाल करता. सरिल्ल्या 6 वर्सांनी देशाच्या कश्टकरी नागरिकांची जीण अदीक बरी करूंक जायते तरेच्या कामाची सांखळ चालीक लायल्या. जायतीं अभियानां चलयल्यांत. तुमी पळयात, बँक खातें आसूं, पक्क्या घराची गजाल आसूं, इतले व्हड संख्येन शौचालयां बांदपाचीं आसूं, दर घरांत वीजेचें कनेक्शन पावोवपाचें आसत, आवय भयणीक धुवरांतल्यान मुक्त करपा खातीर गॅसाचें कनेक्शन दिवपाचें आसत, गरीबांतल्या गरीबांक विमो सुरक्षा दिवपाचो यत्न आसूं, 5 लाख रुपया मेरेन बऱ्यांतल्या बऱ्या हॉस्पिटलांत उपचार करपाची येवजण आसूं, रेशनाच्या दुकानाक टॅक्नॉलॉजीन जोडपाची गजाल आसत, दर एक गरीब, दर एक व्यक्ती कसलोच भेदभाव नासतना पुराय पारदर्शकतायेन ताका लाव दिवपाचे नदरेन फाटल्या 6 वर्सांनी भोव बरे तरेन उदरगत केल्या. कोरोनाच्या संकटांतूय ह्या वेवस्थांनी खूब मजत मेळ्ळ्या. ह्या काळांत करोडांनी गरीब घराब्यांक मुफत गॅस सिलिंडर पावप, रेशन कार्ड आसूं वा नासूं, 80 करोडां परस चड म्हज्या देशवासियांक तांच्या घरांतली रांदन पेटत रावंक, 80 करोड देशवासियांक मुफत धान्य पावोवपाचें काम आसूं, 90,000 करोड रुपयां परस चड थेट बँक खात्यांत पयशे ट्रान्स्फर जावचे. कांय वर्सां पयलीं हाचो विचार लेगीत करूंक येनाशिल्लो, कल्पनाच करूंक येनाशिल्ली. दिल्लीच्यान 1 रुपया भायर सरचे आनी 100तले 100 पयशे गरीबाच्या खात्यांत जमा जायत हें पयलीं केन्ना चिंतूंक लेगीत येनाशिल्लें. आपल्याच गांवांत रोजगारा खातीर गरीब कल्याण रोजगार येवजण सुरू केल्या. श्रमीक वांगड्यांनी स्वताक रिस्किल करचे, अपस्किल करचे हाचेर विस्वास दवरून, श्रमशक्तीचेर भरवोसो दवरून, गांवांतल्या संसाधनांचेर भरवोसो दवरून, वोकल फॉर लोकलाक बळ दिवन, रिस्किल अपस्किल वरवीं आमी आमच्या देशाच्या श्रमशक्तीक, आमच्या गरिबांक एम्पावर करपाचे दिकेन आमी काम करतात. शारांत आमचे जे श्रमीक आसात, कारण अर्थीक गतिविधीचें केंद्र शार आसा, गांवांतल्यान लोक पयसुल्ल्यान शारांत येतात. स्ट्रीट व्हेंडर्स आसूं, आयज बँकांतल्यान तांकां थेट पयशे दिवपाची येवजण चल्ल्या. लाखांनी लोकांनी इतल्या कमी वेळांत कोरोनाच्या काळांत हाचो फायदो घेतला आनी तांकां खंयच्यानूय चड कळंतराचेर रीण घेवपाची गरज पडची ना. बँकेंतल्यान अधिकारान तो पयशे घेवंक शकतलो. तेच तरेन शारांनी जे आमचे श्रमीक येतात तांकां रावपा खातीर बरी सुविधा मेळ्ळी जाल्यार तांचें काम करपाचे तांकीत खूब वाड जाता. आनी हीच गजाल मतींत दवरून शारांनी तांचे खातीर आमी आवासाची एक व्हड येवजण घडयल्या. म्हणटकीच कामा खातीर श्रमीक जेन्ना शारांत येतलो तेन्ना आपणाल्या कामा खातीर मुक्त मनान पुराय विस्वासान फुडें सरूंक शकतलो. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो,
हेंवूय खरें तें म्हळ्यार विकासाचे हे यात्रेंत लेगीत आमी पळयलां जशे समाज जिणेंत कांय वर्ग फाटल्यान उरतात, गरिबींतल्यान भायर सरूंक शकनात, तशेंच राष्ट्र जिणेंत लेगीत कांय क्षेत्रां आसात, कांय वाठार आसतात जे फाटीं उरतात. आत्मनिर्भर भारत घडोवंक संतुलीत विकास जावप खूब गरजेचें आनी आमी 110 परस चड जिल्ले आयडेंटिफाय केल्यात जे सरासरीन फाटीं आसात. तांकां राज्याच्या राष्ट्राचे सरासरी मेरेन हाडूंक जाय. सगळ्या पॅरामिटरांचेर हाडूंक जाय. थंयच्या लोकांक अदीक बरें शिक्षण मेळचें, अदीक बरी भलायकी सुविधा मेळची, थंयच्या लोकांक रोजगाराच्यो थळाव्यो संदी निर्माण जावच्यो आनी ताचे खातीर सेगीत हे 110 जिल्ले जे आमी विकास यात्रेक खंय तरी फाटीं पडल्यात तांकां फुडें व्हरूंक यत्न करतात. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, आत्मनिर्भर भारताची सगळ्यांत म्हत्वाची प्राथमिकताय म्हळ्यार आत्मनिर्भर कृशी आनी आत्मनिर्भर शेतकार. हें आमी केन्नाच नदरे आड करूंक शकनात. शेतकाऱ्याक फाटल्या दिसांनी आमी पळयलां एका फाटल्यान एक रिफॉर्म स्वातंत्र्याच्या इतल्या वर्सां उपरांत केल्यात. शेतकाऱ्याक सगळ्या बंधनांतल्यान मुक्त करपाचें आसत तें काम आमी केलां. तुमी येवजूंकूच शकनात आसतले. आमच्या देशांत आमी खंयूय शाबू तयार करतात. हिंदुस्थानाच्या खंयच्याय कोणशांत वचून शाबू विकूंक शकतात. तुमी कपडे तयार करतात जाल्यार देशाच्या खंयच्याय कोणशाक वचून विकूंक शकतात. तुमी साकर तयार करतात जाल्यार ती विकूंक शकतात. पूण म्हजो शेतकार, खुबश्या लोकांक हें खबर नासत. म्हज्या देशाचो शेतकार जो उत्पन्न घेतालो तें ना म्हळ्यार तो आपणाले मर्जीन विकूंक शकनाशिल्लो, ना म्हळ्यार आपणाले मर्जीन जंय विकूंक सोदतालो थंय विकूंक शकनाशिल्लो. ताचे खातीर जो आवाठ तयार केल्लो थंयच तो विकूंक शकतालो. ही सगळी बंधनां आमी सोंपयलीं. हिंदुस्थानांतलो शेतकार त्या स्वातंत्र्याचो स्वास घेवंक शकतलो. म्हणटकीच भारताच्याच न्हय, संवसाराच्या खंयच्याय कोणशांत तो आपणालो म्हाल विकूंक सोदता जाल्यार तो आपणाल्या अटींचेर विकूंक शकतलो. आमी शेतकारांची येणावळ वाडोवपा खातीर जायत्या विकल्पी गजालींक बळ दिलां. ताच्या शेतकामांत इनपूट कॉस्ट कसो कमी जातलो, सोलर पंप ताका डिझल पंपा पासून मुक्ती कशी दितलो, अन्नदाता उर्जादाता कसो जातलो, म्होंवा उसाचें पालन जावं, फिशरीज जावं, पोल्ट्री जावं, अश्यो जायत्यो गजाली ताचे लागीं संबंदीत जावच्यो. म्हणटकच ताची येणावळ दुपेट जावची. ते दिकेन आमी सतत काम करतात. आयज काळाची गरज आसा. आमचें कृशी क्षेत्र आधुनीक जावचें, मूल्यवृद्धी जावची, व्हॅल्यू एडिशन जावचें, फूड प्रोसेसिंग जावचें, पॅकेजिंगाची वेवस्था आसूं, ते सांबाळपाची वेवस्था आसूं आनी देखून बऱ्या इन्फ्रास्ट्रक्चराची गरज आसा. तुमी पळयलां आसतलें ह्या कोरोनाच्या काळांत लेगीत फाटल्या दिसांनी 1,00,000 करोड रुपयांची भारत सरकारान तरतूद केल्या आनी हें इन्फ्रास्ट्रक्चर शेतकारांच्या हिता खातीर आसतलें आनी हाका लागून शेतकार आपणाल्या उत्पन्नाक मोल मेळोवंक शकतलो, संवसारांत विकूंक शकतलो, संवसारीक बाजारांत ताची पोंच वाडटली. आयज आमी गांवगिऱ्या उद्देगांक घटमूट करपाची गरज आसा. गांवगिऱ्या वाठारांनी विशिश्ट तरेन अर्थीक क्लस्टर्स निर्मितले. कृशी आनी बिनकृशी उद्देगां खातीर गांवांत एक जाळें निर्माण करतले. ताचे वांगडाच शेतकारां खातीर नवी FPO शेतकार उत्पादक संघटन करपाचो जो आमी यत्न केला तो आपले भितर एक भोव व्हडले तरेन इकॉनॉमीक एम्पावरमेंट करपाचें काम करतलो. भावा भयणांनो, हांवें फाटले खेपे हांगा जल जीवन मिशनाची घोशणा केल्ली. आयज ताका 1 वर्स जाता. हांव आयज अभिमानान सांगूंक शकतां जें सपन आमी पळयिल्लें तें म्हळ्यार पियोवपाचें शुद्ध उदक नळ्यांतल्यान उदक आमच्या देशवासियांतल्याक मेळूंक जाय. भलायकी विशींच्या प्रस्नाचो सुटावो लेगीत पियोवपाच्या शुद्ध उदका लागीं संबंदीत आसा. अर्थवेवस्थेंत लेगीत ताचें व्हड योगदान आसता आनी ते खातीर जलजीवन मिशन सुरू केलें. आयज म्हाका धादोसकाय भोगता. दर दिसा आमी 1,00,000 परस चड घरांनी पायपान उदक पावयतात आनी फाटल्या वर्सांत
2 करोड घराब्या मेरेन उदक पावोवंक यशस्वी जाल्यात आनी चड करून जंगलांनी पयस पयस मेरेन रावपी आमच्या आदिवासी लोकां मेरेन हें पावोवपाचें व्हड अभियान चल्लां. आनी म्हाका खोस भोगता आयज जल जीवन मिशनान देशांत तंदुरुस्त सर्तीचें वातावरण निर्मिलां. जिल्ल्या जिल्ल्यांत तंदुरुस्त सर्त चलता, नगर नगरां मदीं तंदुरुस्त सर्त जाता, राज्य राज्यां मदीं तंदुरुस्त सर्त जाता. दर एकल्याक दिसता प्रधानमंत्री जल जीवनाचें हें जें सपन आसा तें बेगिनात बेगीन आमच्या वाठारांत पुराय करतले. कोऑपरेटिव्ह कॉम्पिटिटिव्ह फेडरलिझमाक हें नवें बळगें जल जीवन मिशना वांगडा जोडटा. ताच्या वांगडा आमी फुडें सरतात. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, आमचें कृशी क्षेत्र आसूं वा आमचें लघु उद्देगाचें क्षेत्र आसूं वा आमचे नोकरी करपी समाजाचे लोक आसूं, लागीं लागीं हे सगळे लोक एके तरेन भारताच्या मध्यमवर्गीय भोव व्हडलो वर्ग आसा. आनी मध्यम वर्गांतल्यान भायर सरिल्ले प्रोफेशनल्स आयज संवसारांत आपणालो शेक गाजयतात. मध्यम वर्गांतल्यान भायर सरिल्ले आमचे दोतोर, इंजिनियर, वकील, सायंटिस्ट सगळे संवसारांत आपणालें नांव करतात. आनी देखून ही गजाल सारकी, ती म्हळ्यार मध्यम वर्गाक ज्यो संदी मेळटात त्यो जायते पटींनी ताकतीन वयर सरूंक येतात. आनी देखून मध्यम वर्गाक सरकारीक नाक खुबशी पासून मुक्ती जाय. मध्यम वर्गाक नित्य नव्यो संदी जाय. तांचें उक्तें मळ आसूंक जाय. आनी आमचें सरकार सतत मध्यम वर्गियांचें हें सपन पुराय करूंक काम करता. मध्यम वर्गीय मिरेकल करपाची तांक बाळगिता. ईज ऑफ लिव्हिंग हाचो सगळ्यांत चड लाव जर कोणाकूय जावपाचो आसत जाल्यार तो आमच्या मध्यमवर्गीय कुटुंबाक जावंक जाय. सवाय इंटरनेटाची गजाल आसूं वा सवाय स्मार्टफोनाची गजाल आसूं वा विमानाची तिकेटी सगळ्यांत कमी जावपाची गजाल आसूं, आमचे हायवे आसूं, इन्फॉर्मेशन वेज आसूं, ह्या सगळ्या गजाली मध्यमवर्गीयांची तांक वाडोवपी आसात. आयज तुमी पळयलां आसतलें, मध्यमवर्गीय जो गरिबींतल्यान भायर सरला ताचें सपन आसता आपणालें घर आसूंक जाय. तो एक बरोबरीची जीण जियोंक सोदता. देशांत खूब व्हडलें काम आमी ईएमआयच्या क्षेत्रांत केलां. ताका लागून होम लोन सवाय जाल्यात. आनी जेन्ना एकलो घरा खातीर लोन घेता तर लोन पुराय करता करता लागींच 6 लाख रुपयांची ताका सूट मेळटा. इतलेंच न्हय, फाटल्या दिसांनी लक्षांत आयलें तें म्हळ्यार गरीब मध्यमवर्गीय लोकांनी पयशे गुंतयल्या पूण येवजणी पुराय जावंक नाशिल्ल्यान स्वताचें घर मेळना. भाडें भरचें पडटा. आनी आतां सरकारान 25,000 करोड रुपयांचो एक खाशेलो फंड करून जी अर्दकुटी घरां जाल्यांत ती पुराय करून मध्यम वर्गियांक घरां मेळची हाचे खातीर पावलां उखल्ल्यांत. जीएसटी खूब गतीन टॅक्सेशन उणें जालां. इन्कम टॅक्स कमी जाला. आयज अशे तरेचे वेवस्था वांगडा देश फुडें व्हरूंक आमी यत्न करतात. कोऑपरेटिव्ह बँकांक आरबीआय कडेन जोडप हें आपले भितर मध्यम वर्गाचे पयशे सुरक्षीत दवरपाचे गॅरंटी लागीं संबंदीत आसा. एमएसएमई सॅक्टरांत जे रिफॉर्म्स जाल्यात, अग्रिकल्चर सॅक्टरांत जे रिफॉर्म्स जाल्यात हाचो थेट लाव आमच्या मध्यमवर्गीय कुटुंबांक वचपाचो आसा. आनी ताका लागून हजारांनी करोडांनी स्पेशल फंड आमच्या वेपारी भावांक, लघु उद्देजकांक आमी दितात. तांकां हाचो लाव मेळटलो. सामान्य भारतीयाची उर्जा आत्मनिर्भर भारताचो एक खूब व्हडलो आदार आसा. हें बळगें तशेंच उरचे खातीर दर एका पावंड्यार काम सतत चालू आसा. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, आत्मनिर्भर भारताची निर्मणेत, आधुनीक भारताची निर्मणेत, नव्या भारताची निर्मणेत, समृद्ध आनी धादोस भारताची निर्मणेत शिक्षणाचें भोव व्हड म्हत्व आसा. ह्या विचारान देशाक 3 दशकां उपरांत नवें राष्ट्रीय शिक्षण धोरण दिवंक आयज आमी यशस्वी जाल्यात. आनी देशाच्या दर कोणशांनी ताका येवकार दिवपाच्यो खबरो एक नवी उर्जा, एक नवो विस्वास दितात. हें राष्ट्रीय शिक्षण धोरण आमच्या विद्यार्थ्यांक मुळा कडेन जोडटली आनी वांगडाच ताका ग्लोबल सिटीजन जावपा खातीरय पुराय बळगें दितली. तो मुळा कडेन संबंदीत आसतलो पूण ताचें माथें मळबाच्या उंचायांक तेंकतलें.
आयज तुम्ही पळयलां आसतलें, राष्ट्रीय शिक्षण धोरणांत एक खाशेलें बळ दिलां, नॅशनल रिसर्च फावंडेशनाचें. कारण देशाक उदरगत करूंक इनोव्हेशन खूब गरजेचें आसता. इनोव्हेशनाक जितलें जितलें बळ मेळटलें, रिसर्चाक जितलें बळ मेळटलें, तितलेंच देशाक फुडें व्हरूंक, कॉम्पिटिटीव जगांत फुडें वचूंक खूब बळ मेळटलें. तुमी येवजिलां आसतलें, कितें इतले गतीन गांवां मेरेन ऑनलायन क्लासीसाचें वातावरण तयार जातलें. केन्ना केन्ना संकटांतूय अश्यो गजाली वयर सरतात, ज्यो नवें बळ दितात. आनी देखून तुमी पळयलां आसतलें, कोरोना काळांत ऑनलायन क्लासीस एके तरेचें कल्चर जाल्यात. तुमी पळयात, ऑनलायन डिजिटल ट्रान्झॅक्शन तेंवूय कशें वाडटा. भीम UPI फाटल्या एका म्हयन्यांत म्हळ्यार कोणाकय अभिमान दिसतलो, तो म्हळ्यार भारत सारक्या देशांत भीम UPI फाटल्या एका म्हयन्यांत 3 लाख करोड रुपयाचें ट्रान्झॅक्शन जालां. हें आपले भितर आमी बदलिल्ल्या परिस्थितीचो कशे तरेन स्विकार करूंक लागल्यात हो ताचो एक नमुनो. तुमी पळयतात, 2014 पयलीं आमच्या देशांत 5 डझन पंचायतींनी ऑप्टिकल फायबर आशिल्लें. फाटल्या 5 वर्सांनी 1.5 लाख ग्रामपंचायतींनी ऑप्टिकल फायबर नेटवर्क पावलां, जें आयज इतलें मजत करता. सगळ्या पंचायतींनी पावपाचे नदरेन आमी काम सुरू केल्लें. ज्यो 1 लाख पंचायती बाकी आसात, थंयूय नेटान काम चलता. पूण बदलिल्ले परिस्थितींत गांवांकूय डिजिटल इंडियांत वांटेकार जावपाची गरज सक्तीची जाल्या. गांवांतल्या लोकांकूय अशे तरेच्या डिजिटल सुविधांची गरज वाडल्या. हें मतींत घेवन पयलीं जी कार्यावळ आमी रचिल्ली, दर पंचायतींत पावपाची, पूण आयज हांव तुमकां सांगूंक सोदतां, आतां आमी थारायलां, तें म्हळ्यार सगळे जे 6 लाखां परस चड गांव आसात, त्या सगळ्या गांवांनी ऑप्टिकल नेटवर्क पावयतले. गरज बदलल्या जाल्यार आमी प्रायोरिटी बदलल्या. 6 लाखां परस चड गांवांनी 1000 लाखांनी किलोमीटर ऑप्टिकल फायबराचें काम चालीक लायतले. आनी आमी थारायलां, 1000 दिसांत देशांतल्या 6000 गांवांनी ऑप्टिकल फायबर नेटवर्क पावोवपाचें काम पुराय करतले. बदलते टॅक्नॉलॉजींत सायबर स्पेस हाचेर आमचो अवलंब वाडत वतलो. पूण सायबर स्पेसांत धोकेय आसतात. संवसाराक आतां हें बरे तरेन खबर आसा. आनी हातूंत देशाची समाजीक वीण, आमची अर्थवेवस्था आनी आमच्या देशाच्या विकासाचेरूय धोके निर्माण करपाचो मार्ग जावं येता. आनी हाका लागून भारत हाचे विशीं खूब सजग आसा. भारत भोव सतर्क आसा आनी ह्या धोक्यांक तोंड दिवंक निर्णय घेता. इतलेंच न्हय, नव्यो वेवसाय सतत विकसीत करतात. खूब थोड्या वेळांत नवी सायबर सुरक्षा रणनिती, ताची पुराय म्हायती देशा मुखार येतली. येवपी काळांत सगळे एकक जोडून हे सायबर सेक्युरिटीज वांगडा सगल्यांक चलचें पडटलें. हे खातीर फुडें एक रणनिती तयार करतले. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, भारतांत महिला शक्तीक जेन्ना संद मेळ्ळ्या, तांणी देशाचें नांव पडजळीत केलां. देशाक घटसाण दिल्या. बायलांक रोजगार आनी आपरोजगाराच्यो समान संदी दिवपा खातीर आयज देश बांदिल्लो आसा. आयज भारतांत बायलो जमनी सकयल्ल्या कोळशाच्या खाणींनी काम करतात. आयज म्हज्यो धुवो फायटर प्लेन लेगीत चलोवन मळबाच्या तेमकांचो उमो घेतात. आयज भारत संवसारांतल्या त्या देशांमदीं आसा जंय नौसेना आनी वायुसेनेंत बायलांक कॉम्बॅट रोलांत सामील केल्यात. गुरवार बायलांक सॅलरी वांगडा 6 म्हयन्याची सुटी दिवपाची गजाल आसूं, आमच्यो देशाच्यो बायलो ज्यो 3 तलाकाक लागून पिडीक आसतालीं, तशेंच आमच्या मुस्लीम बायलांक स्वतंत्रताय दिवपाचें काम आसूं, बायलांच्या अर्थीक सशक्तीकरणाची गजाल आसूं, 40 करोड जी जनधन खातीं उगडल्यांत, तातूंत 22 करोड खातीं आमच्या भयणांचीं आसात. कोरोना काळांत लागींच 30,000 करोड रुपया ह्या भयणाच्या खात्यांनी जमा केल्यात. लागींच 25 करोड मुद्रा लोन दिल्यात. तातूंत 70% मुद्रा लोन घेवपी आमच्यो आवयो भयणी आसात. प्रधानमंत्री आवास येवजणे खाला जे स्वताचें घर मेळटा,
तातूंतलें सगळ्यांत चड रजिस्ट्रेशन बायलांच्या नांवार जाता. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, गरीब धुवा भयणाच्या अदीक बऱ्या भलायकेचो हुस्को हें सरकार सतत करता. आमी जन औषधी केंद्रा खाला एका रुपयान सॅनिटरी पॅड दिवपाचें भोव व्हडलें काम केलां. 6,000 जन औषधी केंद्रांनी फाटल्या भोव थोड्या काळांत लागींच 5 करोडां परस चड सॅनिटरी पॅडां आमच्या ह्या गरीब बायलां मेरेन पावयल्यात. धुवां मदीं कुपोशण सोंपचें, तांच्या लग्नाची सारकी पिराय कितें आसची हाचे खातीर आमी कमिटी घडयल्यात. ताचो रिपोर्ट येतनाच धुवांच्या लग्न जावपाचे सारके पिराये विशीं निर्णय घेतले. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, ह्या कोरोनाच्या काळांत हेल्थ सेक्टरा कडेन लक्ष वचप खूब स्वाभावीक आनी देखून आत्मनिर्भरतायेची सगळ्यांत व्हडली शिकवण आमकां हेल्थ सेक्टरानूच ह्या संकटाच्या काळांत शिकयली आनी ती मोख गांठूंक आमकां फुडें सरूंक जाय. कोरोनाच्या काळांत ताचे पयलीं आमच्या देशांत टेस्टिंगा खातीर फकत एक लॅब आशिल्ली. आयज 1400 लॅबाचें नेटवर्क आसा. हिंदुस्थानाच्या दर कोणशांत तें पातळ्ळां. जेन्ना कोरोनाचें संकट आयलें तेन्ना एका दिसांत फक्त 300 टेस्ट जाताले. इतल्या उण्या काळांत आमच्या लोकांनी ती शक्त दाखयल्या. आयज एका दिसांत 7 लाखां परस चड टेस्टी आमी करतात. खंय 300नी सुरवात केल्ली आनी खंय 7 लाखांचेर आमी पावले. देशांत नवे एम्स, नव्या मेडिकल कॉलेजाची निर्मिती, आधुनिकतायेचे दिकेन सतत यत्न आमी करतात. 5 वर्सांत MBBS, MDत 45,000 परस चड सिटां वाडयल्यात. गांवांनी 1.5 लाखां परस चड वेलनेस सेंटर आनी तातूंत लागींच 1/3 सुरूय जाल्यात. जाणी कोरोना काळांत खूब मजत केल्या. कोरोना काळांत वेलनेस सेंटराचे भुमिकेन गांवांक खूब मजत केल्या. हेल्थ सेक्टरांत आयच्यान एक खूब व्हडलें अभियान सुरू जाता आनी तातूंत टॅक्नॉलॉजीचोय खूब व्हडलो रोल आसतलो. आयच्यान नॅशनल डिजिटल हेल्थ मिशन ताची सुरवात करतात. भारताच्या हेल्थ सेक्टरांत हें एक नवे क्रांती हाडटलें. उपचारांत येवपी अडचणी कमी करपा खातीर टॅक्नॉलॉजीचो भोव सुविचारान उपयोग जातलो. दर एका भारतीयाक हेल्थ आयडी दितले. ही हेल्थ आयडी प्रत्येक भारतीयाच्या भलायकी खात्यावरी काम करतली. तुमचो दर एक टेस्ट, दर एक पिडा, तुमी खंयच्या दोतोरा कडेन कसलें वखद दिल्लें, कितें डायग्नोसीस आशिल्लो, केन्ना दिल्ली, तुमचो रिपोर्ट कितें आशिल्लो, ही सगळी म्हायती हे एका हेल्थ आयडींत आसपावन घेतले. दोतोरा कडेन अपॉयंटमेंट आसूं, पयशे भरपाचे आसूं, हॉस्पिटलांनी कार्ड करपाची धांवपळ आसूं, सगल्यो अडचणी नॅशनल डिजिटल हेल्थ मिशनाच्या माध्यमांतल्यान तांचे पसून मुक्ती मेळटली आनी उत्तम भलायके खातीर आमचो खंयचोय नागरीक सारके निर्णय घेवंक शकतलो. ही वेवस्था जावपाची आसा. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, जेन्ना केन्नाय कोरोनाची गजाल येता तर एक गजाल स्वाभावीक आसा, ती म्हळ्यार सगळ्याच्या मनात प्रस्न आसा, कोरोनाचें वासीन केन्ना तयार जातलें. हो प्रस्न दर एकल्याच्या मनात आसा, सगळे संवसारांत आसा. हांव आयज देशवासियांक सांगूंक सोदतां, देशाचे आमचे विज्ञानीक, आमच्या विज्ञानिकाची प्रतिभा एका ऋषी मुनीवरी लॅबॉरेटरींत जीव ओतून कामाक लागल्या. अखंड एक निश्ठ तपस्या करतात, खूब खर कश्ट घेतात आनी भारतांत एक न्हय, 2 न्हय, 3 वासिनां तांच्या टेस्टिंगाच्या वेगवेगळ्या पांवड्यार आसात. विज्ञानिकां कडल्यान जेन्ना 5वो बावटो मेळटलो, व्हडा प्रमाणांत तांचें प्रोडक्शन जातलें आनी ताची तयारी पुरायेन रेडी आसा. आनी नेटान प्रोडक्शना वांगडा वासीन दर एका भारतीया मेरेन उण्यांत उण्या काळांत कशें पावतलें ताची रूपरेखाय तयार आसा. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, आमच्या देशांत वेगवेगळ्या सुवातींनी विकासाचें चित्र वेगवेगळें आसा. कांय वाठार खूब फुडें आसात, कांय वाठार भोव फाटीं आसात. हें असंतुलन आत्मनिर्भर भारताचे मुखार एक व्हड आव्हान आसा हें हांव मानूंक शकतां. आनी हे खातीर जशें हांवें सुरवातीक सांगलें,
110 जिल्ल्यांचेर आमी भर दितात. तांकां विकासाच्या बराबरींत हाडूंक सोदतात. आमी विकासाची इकोसिस्टम निर्मप, कनेक्टिव्हिटी सुदारप ही आमची प्राथमिकताय. आता तुम्ही पळयात, हिंदुस्थानाचो अस्तंतेचो भाग आनी मदल्यान हिंदुस्थानाचो पूर्वेचो भाग, ईशान्येचो प्रदेश आसूं, बिहार आसूं, बंगाल आसूं, उडिसा आसूं, ही सगळी आमची शेतां अपार संपदा आसा. सैमीक संपदेचें भांडार आसा. हांगचे लोक सामर्थ्यवान आसात, शक्तिवान आसात, प्रतिभावान आसात. पूण संदीच्या अभावांत हो वाठार असंतुळीत उरला. आनी हे खातीर आमी जायते नवी पावलां मारलीं. इस्टर्न डेडिकेटेड कॉरिडॉर आसूं, पूर्वेक गॅस पायपलायनीन जोडपाची गजाल आसूं, नवे रस्ते, रेल्वेचें इन्फ्रास्ट्रक्चर उबें करपाचें आसूं, थंय नवे पोर्ट करपाचे आसूं, म्हळ्यार एके तरेन पुराय डेव्हलपमेंटा खातीर इन्फ्रास्ट्रक्चराची बांदणी आसूंक जाय. व्हड हॉलिस्टीक तरेन आमी ती विकसीत करतात. म्हणटकीच हे वाठार लेगीत विकासाचे दिकेन वचचे. तशेंच तरेन लेह, लडाख, जम्मू काश्मीर हे वाठार, ह्या वाठारांत एका वर्सा पयलीं 317 पासून स्वतंत्रताय मेळ्ळ्या. एक वर्स पुराय जालां. हे एक वर्स जम्मू काश्मीराच्या नव्या विकासा यात्रेचें खूब म्हत्वाचें पेणे. हे एक वर्स थंय बायलांक, दलितांक मुळावे अधिकार दिवपी कालखंड थारला. हे आमच्या शरणार्थीक मानान जियोवपाचें एक वर्स थारलां. विकासाचो लाव गांव आनी गरिबां मेरेन पावोवपा खातीर बॅक टू विलेजीस जशीं विशाल अभियानां चलयतात. आयुश्मान येवजणेचो अदीक बरे तरेन आयज जम्मू काश्मीर, लडाखाच्या वाठारांत उपेग करतात. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, लोकशायेची घटसाण, लोकशायेचें खरें बळगें आमचे वेचिल्ल्या थळाव्या एककांनी आसा. आमच्या सगळ्यां खातीर अभिमानाची गजाल आसा. ती म्हळ्यार जम्मू काश्मीरांत थळाव्या एककांचे लोकप्रतिनिधी सक्रियताय आनी संवेदनशीलताये वांगडा विकासाच्या नव्या युगाक फुडें व्हरतात. हांव थंयच्या सगळ्या पंच, सरपंचाचें काळजांत हांव खूब खूब परबीं दितां. विकास यात्रेंत तांचे सक्रीय भागीदारी खातीर जम्मू काश्मीरांत डिलिमिटेशनाची प्रक्रिया चलता. सुप्रीम कोर्टाच्या निवृत्त न्यायाधीशांच्या फुडारपणा खाला डिलिमिटेशनाचें काम चल्लां आनी बेगीनूच डिलिमिटेशनाचें काम पुराय जातनाच फुडारांत थंय वेंचणूक जावची. जम्मू काश्मीराचो MLA आसचो, जम्मू काश्मीराचे मंत्री आसचे, जम्मू काश्मीराचे मुख्यमंत्री आसचे, नवे उर्जे वांगडा विकासाच्या मार्गार फुडें वचचे. हे खातीर देश प्रतिबद्धूय आसा आनी यत्नूय करता. लडाखाक केंद्र शासीत प्रदेश करून कितल्याच वर्सांची तांची मागणी आशिल्ली, तांची आकांक्षा आशिल्ली. ती आकांक्षा पुराय करपाची, तांकां सन्मानीत करपाचें एक भोव व्हडलें काम केलां. हिमालयांत उंचायेक तोशिल्लो लडाख विकासाच्या नव्या तेमका वटेन फुडें सरता. आतां सेंट्रल युनिव्हर्सिटी थंय जाता, नवे रिसर्च सेंटर जातात, हॉटेल मॅनेजमेंटाचे कोर्स थंय चलतात. विजे खातीर 7,500 मेगावॉटाची सोलर पार्काची येवजण तयार जाता. पूण म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, लडाखाची कांय खाशेलपणां आसात, ती सांबाळूंक जाय. जशें सिक्किमान, आमच्या नॉर्थ इस्टान आपणाली एक ऑर्गॅनिक स्टेटीची वळख तयार केल्या, तशेंच लडाख, लेह, कारगिल हे पुराय क्षेत्र आमच्या देशा खातीर कार्बन न्यूट्रल एककाची वळख करूंक जावंक शकता. हे पुराय क्षेत्र आमच्या देशा खातीर कार्बन न्यूट्रल एककाची वळख जावंक शकता. आनी हाचे खातीर भारत सरकार थंयच्या नागरिकां वांगडा एक नमुन्यावरी, प्रेरणेवरी कार्बन न्यूट्रल एक विकासाचें मॉडेल, थंयच्या गरजांचे पूर्ततायेचें मॉडेल ते दिकेन आमी फुडें सरतात. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, भारतान दाखयलां पर्यावरणा वांगडा संतळा राखूनय नेटान विकास करप शक्य आसा. आयज भारत वन वर्ल्ड, वन सन, वन ग्रिडाच्या विजना वांगडा पुराय संवसाराक चड करून सूर्य उर्जेचे बाबतींत प्रेरीत करता. रिन्युएबल एनर्जी संबंदांत आयज भारतान संवसारांतल्या टॉप 5 देशां मदीं आपणाली सुवात मेळयल्या.
प्रदूषणाच्या सुटाव्याविशीं भारत सजगूय आसा आनी सक्रीय लेगीत आसा. स्वच्छ भारताचें अभियान आसूं, धुंवरमुक्त गॅस रान्नीची वेवस्था आसूं, LED बल्बाचें अभियान आसूं, CNGचेर आधारीत ट्रान्सपोर्टेशनाची वेवस्था आसूं, इलेक्ट्रीक मोबिलिटी खातीरचे यत्न आसूं, आमी कसलीच कसर सोडचे नात. पेट्रोला पासून जावपी प्रदूषण कमी करपा खातीर इथेनॉल उत्पादन वाडोवप आनी ताच्या वापराचेर भर दिला. 5 वर्सां पयलीं आमच्या देशांत 40 करोड लिटर इथेनॉलाचें उत्पादन जातालें. आयज 5 वर्सांत 5 पटीन जालें आनी आयज 200 करोड लिटर इथेनॉल आमच्या देशांत तयार जाता, जें पर्यावरणा खातीर खूब उपेगी थारता. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, देशाच्या 100 शारांनी, वेंचीक 100 शारांनी प्रदूषण कमी करपा खातीर आमी एका होलिस्टीक अप्रोचा वांगडा, एका इंटिग्रेटेड अप्रोचा वांगडा, लोक भागीदारी वांगडा आधुनीक टॅक्नॉलॉजीचो भरपूर उपेग करून प्रदूषण कमी करपाचे दिकेन एक मिशन मोडांत काम करपाचे आसात. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, भारत हे अभिमानान सांगूंक शकता, भारत त्या खूब उण्या देशां मदीं आसा जंय जंगलाचो विस्तार जाता. आमच्या बायोडायव्हर्सिटीचें संरक्षण आनी संवर्धना खातीर भारत पुराय तरेन संवेदनशील आसा. आमी येसस्वी तरेन प्रोजेक्ट टायगर, प्रोजेक्ट एलिफंट येसस्वी रितीन फुडें व्हेल्यात. आमी येवपी दिसांनी एशियाटीक लायन, प्रोजेक्ट लायनाची सुरवात जाता आनी तातूंत भारतीय शाळांची राखण, सुरक्षा, गरजेचें इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी तांचे खातीर जें गरजेचें आसता तें हेल्थ इन्फ्रास्ट्रक्चर ताचेरूय काम करतले आनी प्रोजेक्ट लायनाचेरूय भर दितले. वांगडाच आनीक एका कामाक आमी प्रोत्साहन दिवंक सोदतात आनी तें म्हळ्यार प्रोजेक्ट डॉल्फिन चलयतले. न्हंयांनी तशेंच दर्यांत रावपी दोनूय तरांच्या डॉल्फिनाचेर आमी फोकस करतले. हाणें बायोडायव्हर्सिटीकूय बळ मेळटलें आनी रोजगाराच्यो संदीय मेळटल्यो. हें ट्युरिजमाच्या आकर्शणाचें केंद्रूय जाता, तर आमी हे दिकेन फुडें वतले. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, जेन्ना आमी एक असाधारण मोख घेवन असाधारण यात्रेक भायर सरतात तर मार्गांत आव्हानांची रास आसता. आव्हानांय असामान्य आसतात. इतल्या विपदां मदीं लेगीत देशाच्या शिमेचेर लेगीत देशाच्या सामर्थ्याक आव्हान दिवपी वायट यत्न जाल्यात. पूण LOC सावन LAC मेरेन देशाच्या सार्वभौमत्वाचेर जाणें कोणेय दोळो रोखलो, देशाच्या सैन्यान, आमच्या वीर जवानांनी ताका तेच भाशेंत जाप दिली. भारताच्या सार्वभौमत्वा खातीर पुराय देश एका जोशान भरला आनी सामर्थ्याचेर अतूट अशी श्रद्धा फुडें सरता. हे खातीर आमचे वीर जवान कितें करूंक शकतात, देश कितें करूंक शकता हें लडाखांत संवसारान पळयलां. हांव आयज मातृभुमीक समर्पीत त्या सगळ्या वीर जवानांक लाल किल्ल्या वयल्यान आदरान नमन करतां. आतंकवाद आसूं वा विस्तारवाद, भारत आयज खंबीरपणान तोंड दिता. आयज भारताचेर संवसाराचो विस्वास अदीक मजबूत जाला. फाटल्या दिसांनी एकवटीत राष्ट्राचे सुरक्षा परिशदेन अस्थायी वांगड्याच्या रुपांत 192 मदल्या 184 देशाचें भारताक समर्थन मेळप हें आमचे खातीर, दर एका भारतीया खातीर अभिमानाचें. संवसारांत आमी आमची कशी पोंच तयार केल्या हें ताचेंच उदाहरण आसा. आनी हें तेन्नाच शक्य आसा जेन्ना भारत स्वताच मजबूत आसता, भारत सशक्त आसता, भारत सुरक्षीत आसता. ह्या विचारान आयज जायत्या मोर्चांचेर काम चल्लां. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, आमच्या शेजारी देशां लागीं, ते मागीर आमचे लागीं जमनीन जोडल्यात वा दर्यान, आमच्या संबंदांचो आमी विकास, सुरक्षा आनी विस्वासाच्या धाग्यान जोडटात. भारताचो सतत यत्न आसा आमच्या शेजारी देशां वांगडा आमचो शेकड्यांनी वर्सांचो सांस्कृतीक, अर्थीक आनी सामाजीक नात्यांक आनीक खोलाय दिवची. दक्षिण आशियांत संवसारांतली 1/4 लोकसंख्या रावता. आमी सहयोग आनी सहभागीन इतल्या व्हडल्या लोकसंख्येचो विकास आनी समृद्धीच्यो असंख्य शक्यतायो निर्माण करूंक शकतात.
ह्या वाठारांतल्या देशाच्या सगळ्या फुडाऱ्यांची ह्या विशाल लोकसमुहाचो विकास आनी प्रगती खातीर एक व्हड आनी म्हत्वाची जापसालदारकी आसा. ती निभावपा खातीर दक्षिण आशियांतल्या सगळ्या वाठारांतल्या सगळ्या लोकांक, राजकी फुडाऱ्यांक, शासकांक, बुद्धीजिवींक लेगीत हांव आव्हान करतां. ह्या पुराय वाठारांत जितली शांतिकाय आसत, जितलो सौहार्द आसतलो, तितलीच ती मनीसकायेच्या कामाक येतली, मनीसकायेच्या हिता खातीर आसतली. पुराय संवसाराचें हित हातूंत आस्पावलां. आयज शेजारी तेच आसनात जांचे लागीं आमच्यो भौगोलीक शिमो आसात, जाल्यार तेवूय आसतात जांचे लागीं आमची काळजां मेळटात. जंय नात्यांत समरसताय आसता, मेळप मिसळप आसता. म्हाका खोस भोगता भारतांत सरिल्ल्या कांय काळांत एक्सटेंडेड नेबरहुडाच्या सगळ्या देशां वांगडा आपणाले संबंद अदीक मजबूत केल्यात. अस्तंत आशियांतल्या देशां कडले आमचे राजनितीक, अर्थीक आनी मनीसकायेचे संबंदाचे प्रगतीन कांय पटींनी गती आयल्या. विस्वास जायते पटींनी वाडला. ह्या देशां वांगडा आमचे अर्थीक संबंद चड करून उर्जा वाठारांत भागीदारी भोव म्हत्वाची आसा. हाका लागून कांय देशांनी, ह्या सगळ्या देशांनी, चडशा देशांनी खूब व्हड संख्येन आमचे भारतीय भयण भाव काम करतात. जे तरेन ह्या देशांनी कोरोनाच्या संकटाच्या काळांत भारतीयांची मजत केली, भारत सरकाराचे विनवणेचो सन्मान केलो, हाचे खातीर भारत ह्या सगळ्या देशांचो उपकारी आसा आनी हांव म्हजो उपकार उक्तावंक सोदतां. हे तरेन आमचे पूर्वेचे आशियान देश, जे आमचे मरीटायम शेजारी आसात, ते आमचे खातीर खाशेले म्हत्वाचे आसात. तांचे वांगडा भारताचो हजारांनी वर्सांचो पोन्नो धार्मीक आनी संस्कृतीक संबंद आसा. बौद्ध धर्माच्यो परंपरा आमकां तांचे लागीं जोडटात. आयज भारत ह्या देशा वांगडा फकत सुरक्षा वाठारांतूच न्हय, जाल्यार दर्यांतले संपदेच्या वाठारांतूय सहयोग वाडयता. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, भारताचे जितले यत्न शांती आनी सौहार्दा खातीर आसात, तितलीच बांदिलकाय आपणाली सुरक्षीतताय आनी आपणाले सैन्याक सशक्त करपाचेर आसा. रक्षा उत्पादनांत आत्मनिर्भर भारता खातीर व्हडली पावलां उखल्ल्यात. हालींच 100 परस चड सैन्य उत्पादनाचे आयात आमी आडायल्यात. मिसायल धरून हलकी युद्ध हेलिकॉप्टरां मेरेन, असॉल्ट रायफलां सावन ट्रान्सपोर्ट एअरक्राफ्टां मेरेन आमी सगळे मेक इन इंडिया जाल्यात. आमचे तेजसूय आपणाले तेज, आपणाली गती आनी तांक दाखोवपा खातीर आधुनीक गरजाच्या हिशोबा प्रमाण तयार जाता. देशाचे सुरक्षेंत आमची बॉर्डर आनी कोस्टल इन्फ्रास्ट्रक्चराची भोव व्हड भुमिका आसा. आयज हिमालयाची तेमकां आसूं वा हिंद महासागराचे जुंवे, सगळ्या दिकांनी कनेक्टिव्हिटीचेर भर दितात. लडाखा सावन अरुणाचल प्रदेशा मेरेन व्हड प्रमाणांत आमच्या देशाची सुरक्षा मतींत दवरून नवे रस्ते तयार केल्यात. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, आमची इतली व्हडली दर्यादेग आसा, पूण वांगडाच आमचे लागीं 1300 परस चड जुंवे आसात. कांय वेंचीक जुंव्याचें म्हत्व पळोवन ती नेटान विकसीत करपा खातीर आमी फुडें सरतात. तुमी पळयलां आसतलें, फाटल्या सप्तकांत 5-6 दीस पयलीं अंदमान निकोबाराकूय चेन्नय आनी दिल्ली सारकी इंटरनेट सुविधा आतां मेळटली. आतां आमी फुडें लक्षद्वीपाकूय हेच तरेन जोडपा खातीर काम फुडें व्हरतले. फुडल्या 1000 दिसांत लक्षद्वीपाकूय फास्ट इंटरनेटाचे सुविधेन जोडपाची आमी मोख दवरल्या. बॉर्डर आनी कोस्टल एरिया हांचे युवाचो विकास तें सुरक्षेच्या केंद्रांत दवरून विकासाच्या मॉडेलाचे दिकेन आमी फुडें सरतात आनी तातूंत एक पावल, एक व्हड अभियान आमी सुरू करतात. आमचे जे बॉर्डर वाठार आसात, आमचे जे कोस्टल वाठार आसात, थंयच्या लागींच 173 डिस्ट्रिक्ट आसात, जे खंयच्या तरी देशाची शीम वा दर्यादेगे कडेन जोडल्यात. येवपी दिसांनी एनसीसीचो विस्तार त्या बॉर्डर डिस्ट्रिक्टाच्या युवकां खातीर करतले. बॉर्डर एरियाचे कॅडेट्स आमी लागीं 1 लाख नवे एनसीसी कॅडेट तयार करतले आनी तातूंत 1/3 आमच्यो धुवो आसतल्यो. बॉर्डर एरियाच्या कॅडेट्सांक
सेना प्रशिक्षित करतली. कोस्टल एरियाचे जे कॅडेट आसात तांकां नेव्हीचे लोक प्रशिक्षित करतले आनी जंय एअर बेज आसा थंयच्या कॅडेट्सांक एअर फोर्सा वतीन ट्रेनिंग दितले. बॉर्डर आनी कोस्टल एरियाक विपदां पासून निपटुपा खातीर एक ट्रेंड मॅन पॉवर मेळटलो. युवकांक आर्म्ड फोर्सिसांत करियर करपा खातीर गरजेची स्किलूय मेळटली. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, फाटल्या वर्सा लाल किल्ल्या वयल्यान हांवें सांगिल्लें फाटलीं 5 वर्सां गरजेच्या पुर्तताये खातीर आनी फुडलीं 5 वर्सां आकांक्षाच्या पुर्तताये खातीर आसात. सरिल्ल्या एका वर्सांतूच देशान व्हड आनी म्हत्वाच्या निर्णयाचें पेणे हुपलां. गांधीजीच्या 150व्या जयंती वेळार भारताच्या गांवांनी स्वताक उक्तड्यार शौचा पासून मुक्त केल्यात. आस्थेच्या कारणाक लागून छळिल्ल्या शरणार्थींक नागरिकाय दिवपाचो कायदो, दलीत, मागास, ओबीसी खातीर आरक्षणाचे अधिकार करपाची गजाल आसूं, आसाम आनी त्रिपुरांत इतिहासीक शांतीकाय समजिकाय आसूं, सैन्याची सामुहीक शक्त आनी प्रभावी करपा खातीर चीफ ऑफ डिफेन्स स्टाफाची नियुक्ती आसूं, करतारपूर साहिब कॉरिडॉराची रिकॉर्ड टायमात निर्मणी आसूं, देशान इतिहास रचला, इतिहास रचतना पळयला, असाधारण काम करून दाखयलां. 10 दिसां पयलीं अयोध्येंत भगवान रामाचें भव्य मंदिर बांदपाचें काम सुरू जालां. राम जन्मभुंयेच्या शेकड्यांनी वर्सां पोन्नो विशय शांतीकायेन सुटावो जाला. देशाच्या लोकांनी ज्या संयमान आनी समजिकायेन आचरण केलें, वेव्हार केलो तो अभूतपूर्व आसा आनी फुडारा खातीर आमकां प्रेरणा दिणो आसा. शांतीकाय, एकवट आनी सद्भावना भारताच्या पडजळीत फुडाराची गॅरंटी आसा. ह्याच सद्भावा वांगडा आमकां फुडें वचपाचें आसा. विकासाच्या ह्या महायज्ञात दर एका हिंदुस्तान्याक आपणाली कितेंय तरी आहुती दिवची आसा. ह्या दशकांत भारत नवी नीत आनी नवी रिती वांगडा फुडें सरतलो. जेन्ना सादारणपणान काम चलचें ना. आतां जाता है चलता है हाचो काळ गेलो. आमी संवसारांत आतां कोणाय परस उणे नात. आमी सगळ्यां परस वयर रावपाचो यत्न करतले आनी हे खातीर आमी सर्वश्रेष्ठ उत्पादन, सर्वश्रेष्ठ ह्युमन रिसोर्सीक, सर्वश्रेष्ठ गव्हर्नन्स, दर एके गजालींत सर्वश्रेष्ठ ही मोख धरून स्वातंत्र्याच्या 75व्या वर्सा खातीर आमी फुडें वचूंक जाय. आमची पॉलिसी, आमचे प्रोसेसीस, आमचे प्रोडक्ट्स सगळें कितें उत्तमांतलें उत्तम आसचें, बेस्ट आसचें. तेन्नाच एक भारत श्रेष्ठ भारत ही परिकल्पना साकार जातली. आयज आमी परतून संकल्प घेवपाची गरज आसा. हो संकल्प स्वातंत्र्या खातीर बलिदान दितल्याची सपनां पुराय करपाचो आसचो. हो संकल्प 130 करोड देशवासियां खातीर आसचो. हो संकल्प आमच्या येवपी पिळग्यां खातीर आसचो, तांच्या पडजळीत फुडारा खातीर आसचो. हो संकल्प आत्मनिर्भर भारता खातीर आसचो. आमी सुपूत घेवचो पडटलो. आमी प्रतिज्ञा करची पडटली. आमी आयात कमीत कमी करपाचे दिकेंत योगदान दितले. आमी आमचे लघु उद्देजकांक सशक्त करतले आनी सगळे लोकला खातीर वोकल जातले. आनी आमी चड इनोव्हेट करतले. आमी एम्पावर करतले. आमच्या युवकांक, बायलांक, आदिवासींक, दिव्यांगांक, दलितांक, गरिबांक, गांवांक, मागाशिल्ल्यांक, दर एकल्याक. आयज भारतान असाधारण अशे गतीन असंभवाक संभव केला. हेच इच्छाशक्तीन हावेसा वांगडा प्रत्येक भारतीयाक फुडें सरूंक जाय. 2022 वर्सा आमच्या स्वातंत्र्याचे 75व्या वर्साचें पर्व आतां आयलांच. आमी एक पावल पयस आसात. आमी दीस रात एक करूंक जाय. 21व्या शेंकड्याचें हें 30रें दशक आमची सपनां पुराय करपाचें दशक जावंक जाय. कोरोना ही व्हड विपदा, पूण इतली व्हडली विपदा न्हय जी आत्मनिर्भर भारताची विजय यात्रा आडावंक शकतली. हांव पळोवंक शकतां एके नवे फांतोडेची तामसाण, एका नव्या आत्मविश्वासाचो उदय, एका नव्या आत्मनिर्भर भारताचो शंखनाद. परतून एक फावट तुमकां सगल्यांक स्वतंत्रतायेच्या दिसाच्यो कोटी कोटी शुभेच्छा.
यात म्हज्या वांगडा दोन्ही हात वयर काढून पुराय ताकदीन म्हणूया, भारत माता की जय, वंदे मातरम, जय हिंद. जय